नमस्कार, पळया प्रायम खबरो। प्रुडंटाक जाली 7 वर्सां। वर्सुकी दिसा राजकीय, समाजीक, उद्देगीक, मिडिया, एनजीओ धरून वेगवेगळ्या मळावेले मानेस्त आनी बरे मागप्यांची प्रुडंटाक परबी। पळयात सुवाळो। लोकसभा वेंचणूक थारता जानेराच्या निमण्या सप्तकांत। फेब्रुवारीच्या पयल्या सप्तकांत केंद्रांत नवे सरकार। सूत्रां सांगतात वेंचणूक अधिकाऱ्यांक मेळ्ळ्यात दिल्लींतल्यान संकेत। आकांतवाद्यांक गोंय सुरक्षीत, पुलिसांक ना आकांतवाद्यांक हाताळपाची संवय। ठरावीक अधिकारी निकते घेतात प्रशिक्षण। गोंयचो एटीएस अजूनय कागदारूच। पळयात रिपोर्ट। गुन्यांवकारी राजकी फुडाऱ्यांक वेंचणूक लडोवंक दिवपा विशीं अध्यादेश केंद्र सरकारान निमणे घेतलो फाटीं। विधेयकूय संसदेत घेतले फाटीं। काँग्रेसीचो राहुल गांधीक तेंको। मावळिंग्या जमनीच्या हक्कांचे प्रकरण तापले। विक्रम राजे भोसलेक घेराव। मावळिंग्या घालो पुलीस फोर्स। प्रस्न तडीक लावंक भोसलेक आयतार मेरेन प्राज। आनी फोंड्या मोबायलाच्या शोरुमांत टोळयेन मारलो 50,000 हात। पुलिसांक मेळ्ळ्या सीसीटीव्ही फुटेज। चवकशी सुरू। सीसीटीव्हीचेर पळयात चोरांची कर्मां। खबरो विस्तारान। तुमच्या प्रुडंटाक आज 7 वर्सां जाली। प्रुडंटान 7वो वर्सुकी दीस मनयलो। सांतिनेज आमच्या हेडक्वॉर्टर्सांत जाल्ल्या कार्यावळीक येवन राजकी, समाजीक, उद्देगीक, मिडिया, एनजीओ धरून वेगवेगळ्या मळावेले मानेस्त आनी प्रुडंटांच्या बरे मागप्यांनी प्रुडंटाक परबी दिली। प्रुडंटान फाटलीं 7 वर्सां केल्ल्या यशस्वी वाटचालीच्यो, प्रसंगांच्यो यादी काडल्यो। पळयात प्रुडंटाचो 7व्या वर्सुकी दिसाचो सुवाळो। लोकसभा वेंचणूक चड करून जानेराच्या निमण्या सप्तकांत थारता. फेब्रुवारीच्या पयल्या सप्तकांत केंद्रांत नवें सरकार येतलें अशें वेंचणूक यंत्रणेचें प्लॅनिंग चल्लां. वेंचणूक आयोगाची खासा सुत्रां सांगता ते प्रमाण चड करून डिसेंबराच्या दुसऱ्या सप्तकांत घोशणा जातली. डिसेंबराच्या सुरवातीक जावपा आशिल्ल्यो 5 राज्यांच्यो वेंचणुको लोकसभा वेंचणुकेची सेमीफायनल आसतल्यो. पळयात रिपोर्ट. लोकसभा वेंचणुकेची तयारी दिल्ली आनी आतां गोंयांतय सुरू जाल्या. मतदारांचे नव्या वळेऱ्यां बरोबरच मतदान यंत्रां चॅक करून जाग्यार घालपाक सुरवात जाल्या. दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश आनी मिझोराम ह्या 4 मुखेल राज्यांचे विधानसभांचो कार्यकाळ डिसेंबरांत सोंपता, जाल्यार छत्तीसगड विधानसभेचो जानेरांत. ह्या 5 राज्यांच्यो वेंचणुको डिसेंबराच्या पयल्या सप्तकांत जातल्यो. ती लोकसभा वेंचणुकेची सेमीफायनल. ह्या 5 राज्याच्या वेंचणुकेची अधिसुचोवणी फुडल्या 15शींत येतली आनी डिसेंबराच्या पयल्या सप्तकांत निकाल येतले. सूत्रां सांगतात ते प्रमाण ह्या राज्यांचो निकाल कसोय लागलो तरी निकाल लागल्या उपरांत रोखडीच लोकसभेची वेंचणूक घेवपाचें दिल्लीत जवळ जवळ थारलां. राज्यांतले वेंचणूक अधिकाऱ्यांक तशे संकेत आयल्यात. खासा सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या ते म्हायती प्रमाण चड करून डिसेंबराचे दुसरे ते तिसरे सप्तकांत लोकसभा वेंचणुकेची अधिसुचोवणी येतली आनी ते उपरांत 45 दिसांनी म्हळ्यार जानेराच्या निमण्या सप्तकांत लोकसभा वेंचणूक जातली. फेब्रुवारीच्या पयल्या सप्तकांत केंद्रांत नवें सरकार सत्तेर येतलें. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण नेगेटिव्ह वोटांचो पर्याय मतदारांक दिवपा खातीर नन ऑफ अबाव बटन ईव्हीएमाचेर दिवपाची तयारी सुरू जाल्या. गोंयच्यो मतदार वळेऱ्यो सुदारपाचें काम सुरू जालां. केंद्रात यूपीए आनी एनडीए इलेक्शन मोडात गेल्यात. गोंयचे कांय मोठे राजकीय फुडारी 5 राज्याच्या वेंचणुकांनी प्रचारात बिजी उरतले. ते उपरांत डिसेंबरांत गोंयच्यो पार्ट्यो लोकसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराचो नाल फोडटल्यो. व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी वांगडा लौकीक शिलकार, प्रुडंट मिडिया खातीर. कितलेशेच खापे आतंकवादी गोंयांत रावन गेले. गोंय तांकां सुरक्षीत हें तांच्या राबित्यान सिद्ध जालां. डेव्हिड हेडली हणजुण्या छाबाड हावस पळून गेलो. तारीक बाटलून गोंयांत रावन नेटवर्क वाडयलें. यासीन भटकळान बायणां हणजुण्या सुत्रां जमयलीं. मात तांच्या कर्माचो गोंयच्या पुलिसांक पत्तो लागलो ना. आकांतवाद्याचो सोद आनी कारवायेचेर गोंयचे पुलीस निकत्यो मुळाव्यो गजाली शिकतात. इतलें सगळें घडूनय गोंयची एटीएस टीम ना. पळयात रिपोर्ट. पाकिस्तानान जल्मल्लो अमेरिकन नागरीक LETचो आकांतवादी डेव्हिड हेडली, तकरीक उल मुजाहिद्दीनाचो तारीक अहमद बाटलू आनी इंडियन मुजाहिद्दीनाचो यासीन भटकळ हे तिगय गोंयांत येवन रावन पर्यटन सुवातींची रेकी करून गेले. गोंयांत तांणी तांचो नेटवर्क वाडयलो, आतंकी हल्ल्याचे प्लानिंग केले, कांय जाणांनी तरणाट्यांक आपले संघटनांचे जाळ्यांत ओडले. हे सगळे गोंयांत फाटले 7-8 वर्सां घडटाले. Beauty of Goa attracts foreign tourists in the state, and the foreigners' presence attracts terrorists here. Revelation that Pakistan-born American terrorist David Headley had recce'd some sensitive places of Goa as possible terror target was enough to open eyes of the Goa government and Goa police. But nothing happened thereafter. 26/11 Mumbai आतंकी हल्ल्यात हात आशिल्ल्यान डेव्हिड हेडलीक अमेरिकेचे कोर्टान दोशी थारायलो. गोंयांत हणजूणच्या छाबाड हावजा सयत हेर सुवातींनी आपूण राविल्लो आनी आकांतवादी हल्ल्या खातीर रेकीय केली अशें तांणी चवकशेंत सांगिल्लें. पूण गोंयचे पुलिसेक तेन्ना तें कळ्ळेंच ना. पूण आतां सरकारान सगळे एनआयएचेर धुकल्ला. सादूर रावपाची गरज आसा, पूण पुलिसांचें इंटेलिजन्स फेल जाला हें मानपाक पुलीस महासंचालक किशन कुमार तयार ना. See, I will not comment upon this thing unless I myself see all the things in totality. Just commenting upon one particular aspect, I don't think will be appropriate or fair on my part. But yes, alertness is necessary. Indian मुजाहिद्दीनाचो यासीन भटकळ गोंयांत 3-4 वर्सां यो वच करतालो. ताजे वयल्यान गोंयचें इंटेलिजन्स फेल हें स्पश्ट जाता. यासिनान वास्को आनी हणजुण्या आपले नेटवर्क केले. बायणा आनी वास्कोतल्या तरणाट्यांची इंडियन मुजाहिद्दीनान व्हरपाची मोहीम जाली. यासिनाची ही कर्मा पुलिसां मेरेन पाविल्ली, पूण तांणी रिपोर्ट कोनशाक मारलो. गोंय पुलिसांची आकांतवादी संबंधी केसी हाताळपाची ताक तारीक अहमद बाटलूच्या केशींतल्यान उक्ताडार आयिल्ली. तकरीक उल मुजाहिद्दीनाच्या बाटलूक आरडीएक्स आनी ग्रेनेडा सयत पुलिसांनी धरिल्लो, पूण पुलिसांचो तपास सारको नाशिल्ल्यान ताका कोर्टान सोडलो. आतां सगळे ताका परत सोदतात, पूण बाटलूचो अजून पत्तो ना. आकांतवाद्याच्यो केशी हाताळपी पुलीस आनी सरकारी वकिलांक असले केशींची संवय ना म्हूण बाटलू निर्दोष सुटलो अशें बाटलूक धरपी गोंय पुलीस अधिकारी आनी बाटलूची केस हाताळपी एक वरिश्ठ सरकारी वकिलान आपलें नांव गुप्त दवरपाचे अटीचेर उलोवन दाखयले. गोंय पुलिसांचो एटीएस पंगड पेपराचेरच आसा. आता काय ठराविक अधिकाऱ्यांक खासा प्रशिक्षण दिवप चल्ला. हमारे यहाँ से मैक्सिमम ऑफिसर्स को बाहर, दिल्ली के बाहर भी जो रिप्यूटेड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, हैदराबाद एनपीए में, उसके अलावा सेंट्रल डिटेक्टिव ट्रेनिंग स्कूल्स और जो भी स्पेशलाइज्ड डायमेंशंस हैं हमारे वो प्रोफेशनल काम करने के, उनके ऊपर भी sub inspectors and above level के ऑफिसर इंक्लूडिंग एसपी तक लेवल के ऑफिसर्स को नॉमिनेट किया जाता है. आकांतवादा कडेन संबंद आसा म्हूण दुबावा वेल्यान वेर्णा पुलिसांनी अफजल खान पठाणाक धरिल्लो, पूण ताजे आड आरोप सिद्ध करप पुलिसांक जमले ना. 5-6 म्हयने कदयेन दवरून निमाणे ट्रायल कोर्टान ताका जामिनीचेर सोडलो. पुलिसांनी अजून ताचेर आरोपपत्र घाल्लें ना. Till date, Goa does not have a dedicated anti-terrorist squad and few recruitments cannot be termed as full-fledged unit. Mukesh Kumar for Prudent. गुन्यांवकारी राजकी फुडाऱ्यांक वेंचणूक लढोवंक दिवपा विशीं केंद्र सरकारान काडिल्लो अध्यादेश मंत्रीमंडळान निमणे फाटीं घेतलो. मंत्रीमंडळाची शिफारस आतां नव्यान राष्ट्रपतीक वतली. काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष राहुल गांधी ह्या अध्यादेशाक नॉनसेन्स आनी पिंजून भायर मारपाचो म्हणिल्ल्यान बोवाळ जाल्लो. बुधवारा सकाळीं राहुल गांधी आनी प्रधानमंत्री मनमोहन सिंगाची बसका जाली. त्या उपरांत काँग्रेसीचो कोर ग्रुप मेळ्ळो आनी ग्रुपान राहुलाक तेंको दिलो. आतां विधेयकय संसदेंत फाटीं घेतले. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.